बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. कीर्तन 104 वाक्य 3 आणि 4 हातू आम्ही अशें वाचताव. सर्वेस्पराच्या पवित्र नावान अभिमान भोगा. सर्वेस्पराक सोत्तेल्यांची काळजां संतोष भरीत जावं. सर्वेस्पराचो आनी ताचे पदवेचो आसरो घेया. दीस रात ताचे मुखामोळ सोदीत रावा. वैमोगाच्या नो सर्वेस्पराच्या पवित्र नावातय अभिमान भोगोंक आनी हर एक रितीन सर्वेस्परा देवात हांव येवचो सांगात आमच्या जिवितांत घेवंक सोमयान आमकां आपयला. तर हर एक रितीन हो अवकाश सदां दीस कर्ण दितेल्या आमच्या जेजूक आमचे मदें स्वागत करूया. गावन गीत दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको 823 पेज 31 जेजू मोगाळा आराधन तुका. जेसू मोगाळा आराधन तुका. जेसू दयाळा आराधन तुका. कृपे सागोरा तुका. येसुड वंदारा आराधन तुका. जेसू मोगाळा आराधन तुका. जेसू दयाळा आराधन तुका. कृपे सागोरा आराधन तुका. येसुड वंदारा आराधन तुका. उंड्या रूपार तूं लिपन आसाय. दैवीक तुजो मोग वांटून आसाय. उंड्या रूपार तूं लिपन आसाय. दैवीक तुजो मोग वांटून आसाय. कृपेन तूं आमकां नेटून आसाय. पवित्र सांगात तुजो दिवून आसाय. कृपेन तूं आमकां नेटून आसाय. पवित्र सांगात तुजो दिवून आसाय. जेसू मोगाळा आराधन तुका. जेसू दयाळा आराधन तुका. कृपे सागोरा आराधन तुका. येसुड वंदारा आराधन तुका. स्वादिक जेजू तूं आमचो आसरो. तुजे विना कोण
आमकां दुसरो स्वादीक जेजू तूं आमचो आसरो तुजे विना कोण आमकां दुसरो सोम्या जेजू तूं गवळी बरो तूं सामचे जीण येसो एक स्तारो सोम्या जेजू तूं गवळी बरो तूं सामचे जीण येसो एक स्तारो जेजू मोगाळा आराधन तुका जेजू दयाळा आराधन तुका तुर्बे सागोरा आराधन तुका सर्वंदारा आराधन तुका हालेलुया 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. स्तुति आराधना Hallelujah, hallelujah, hallelujah. यादी संचार संख्या जो तुझे में समाता है इस पलक्ष मात्र का फर्क लाई क्या कहती दुखा Hallelujah, hallelujah. हालेलुया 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 काळजाचे हरी एकत्र एक जाणासच्या म्हज्या जेजो तुजेशी हांव आयला खालतेपणी आनी दिनवाशी काळजान तुजें आराधन हांव करता हरी एका रितीन मनशा जिविताचे आठे विटे समजाल्लो तूं आमचे संगी रावतलोय आमकां आधार दितलोय आमची जिणी पवित्र करतलोय म्हणली भासवणी तुवें केल्याय आनी आमकां सर्गींच्या राज्याची वारेसदारां करन नेमल्याय आमच्या पातकांक लागून नासाच्या वाटेंतले सैतानाच्या दावलेंतले तुवें आमकां राखलाय थोडे फावटी आमच्याच स्वार्थाक लागून तुका नेगार करन सैतानाच्या चालीक बुलोवन गेल्ल्या वेळार मोवाळाय आनी कणवळाय दाखोवन आमचे पाटी परतवणें तुवें मानून घेतलाय सोम्या हरी एका रितीनी तुज्या कश्टांनी तुवें बापाचो सांगात आपणायलोय संवसारी चालीक सैतानाच्या दावलेंत तूं बुलोवंक नाय कित्याक तितलो अगाध बांद तुवें सर्गींच्या बापा संगी बांदून हाडलोय त्या खातीर कीर्तनगरान बरयलेली उतरां परत हांव नियाळटां सोम्या कीर्तन 104 वाक्य 4 सर्वेस्पराचे आनी ताचे पदवेचो आसरो घेया दीस रात ताचे मुखामळ सोदीत रावा वय सोम्या तो आसरो सोदून आयच्या दिसा हांव आयला सदांच तुजे मुखामळ सोदीत हांव रावतां सोम्या विशेष रितीन तुजे संगी रावोन जाल्लो तो अनुभव म्हजे जिणी संतोष भरीत करूंक शकला म्हज्या जिणयेंत तुज्या जिविताचें प्रेरण घेवन म्हजी जिणी बरोवशा बरीत जावंक पावल्या कणवळायन बरोवन तुवें पेद्रूच्या सासू मांयक बरें केलें आनी तुवें केल्लें बरेंपण नियाळन ती सर्वांची सेवा करूंक लागली
हे बरेपणाचे प्रेरण सबार जाणांक थंयसर आशिल्ल्यांक प्रेरीत करूंक सकलें सोम्या. देखून विविध रितींनी विविध पिढेनी कश्टांची भाव भयणी तुजे समकार पावली. तांकां तुवें कणवळायन बरोवन बापाच्या आशिर्वादान उत्तेजीत जावन बरेपण पाठयलें. हर एक रितीन तांची जिणी बरवशाची आनी संतोशाची तुवें केली. पूण हे सर्व करचे खातीर मौनपणी एकसुरे सुवातेक वचोन मागणें तुवें केलें. बापाचो आदार मागलोय आनी तुजी जिणी आनी तुजे जिणयेंत देवा बापान दिल्लें तें मिसांव त्या मागण्याच्या बळान त्या देवाच्या सांगातपणान आनी तुवें ताचे थंय रचयल्ल्या त्या अटूट बांदान यशस्वीचें जातलें. देवाचे योजना प्रकार चलतलें आनी देव तें संपूर्ण पावयतलो म्हणलें तुवें दाखोवन दिलें. आयच्या दिसा दैवीक शब्दाचो मेळ ताच्या घडणार सांत आर्नोल्ड जॉन्सनाची परब आचारसंहिता संवसारभर विस्तारलेल्या दैवीक शब्दाच्या मेळाच्या मिशनरींनी हर एक रितीन तुजें मिसांव सर्गींच्या राज्याची सता परगडचें बरेपण हें आमच्या घडणाऱ्या मारिफांत तुवें आमकां पाठयलें. पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन बरोवन आपली जिणी सदांच तुका समर्पीत करन तुज्या काळजाक भोव लक्षलो व्यक्ती जावन तो जियेलो. हर एक रितीन तूं शब्द जावन मनीस जाल्ल्या त्या हर एका उतराक जिवीत दिवच्याक ह्या संवसारांत तुज्या उतरांनी प्रेरण जाल्ल्या हर एका लोकांक बरवसो जागोवच्याक आपली जिणी ताणें समर्पिली. आनी आमकांय दैवीक शब्दाच्या मेळाच्या याजकांक ब्रदरांक सर्व मिशनरींक तेंचो प्रेरण आसतूं दिता आसतना विशेष रितीन तुज्या उतरांचेर आदारीत जावन ही आमची जिणी बरवशा बरीत करूंक तूं आमकां आदार दी सोम्या. तुवें आमकां दिल्ल्या घडणारा पासत आमी आयच्या दिसार दिता आसतना विशेष रितीन दैवीक शब्दाच्या मेळा पासत तुका आमी दिनवास पाठयता. जायत्या रितींनी आमचेर तुजी बेसांवां वतल्याय आनी हर एकली आमी हें आराधन करता आसतना आमच्या जिवितांत तुवें केल्लें बरेपण नियाळन तुजे समकार आमी आसाव. तुजे संगी हो वेळ करशिताव जो वेळ तुवें तुज्या बापा संगी करशिल्लो आसा. जो वेळ तुज्या जिवितांत भोव फायद्याचो जालो महत्वाचो जालो. जिणी तुजी संपूर्ण रितीन देवाच्या मोगाच्या बांदांत एकवटोवंक शकली. तशेंच म्हज्याय जिणयेंत तोच बांद तुवें बांदून हाडूंक आपोवणें दिलाय. त्याच एकवटान त्याच मोगान जियोंक तुवें म्हाका अवकाश दिलाय. त्या खातीर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो जायत्या बेसांवांनी देवान आमकां नेटयलां आसता ताची कृपा आशिर्वादां सदांच तो पाठयता. देखून ताका अर्गां दिवन गावया गीत दैवीक माधुरा गीतेಗಳು ಬುಕಾಂತಾವನ್ ಗೀತ್ ಸಂಕೋ E52 ಪೇಜ್ 93 ಇರುವವನಾಗಿ ಇರುವಾತ ನೀನು. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯಾ.
ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನ ಆತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗೀತೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು, ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನ ಆತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗೀತೆಯ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಮುಳುಗುವ ತೋಣಿಯ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ, ಸಾಗರಕ್ಕೂ ಒಡೆಯನೆಂದು ನಿಸ್ಸಾರಿದೆ. ಮುಳುಗುವ ದೋಣಿಯ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ, ಸಾಗರಕ್ಕೂ ಒಡೆಯನೆಂದು ನಿಸ್ಸಾರಿದೆ. ಭೂಮಂಡಲ ಕೈಲಿ ಹಿಡಿದವನೇ, ಭೂಮಂಡಲ ಕೈಲಿ ಹಿಡಿದವನೇ, ಜೊತೆ ಇರು ಈ ಪಯಣದಿ ಓ ಕರ್ತನೇ, ಜೊತೆ ಇರು ಈ ಪಯಣದಿ ಓ ಕರ್ತನೇ, ಜೊತೆ ಇರು ಈ ಪಯಣದಿ ಓ ಕರ್ತನೇ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು, ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನ ಆತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗೀತೆಯ. ಕಷ್ಟದ ಕಡಲಿನ ತೀರದಲ್ಲಿ ಮರೆಯಿಡುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ. ಕಷ್ಟದ ಕಡಲಿನ ತೀರದಲ್ಲಿ ಮರೆಯಿಡುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ. ಕಡಲನ್ನು ಒಡೆದು ಹಾದಿಯ ಮಾಡಿದೆ, ಕಡಲನ್ನು ಒಡೆದು ಹಾದಿಯ ಮಾಡಿದೆ. ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನ್ನು ದಾಟಿಸಬಾ, ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನ್ನು ದಾಟಿಸಬಾ, ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನ್ನು ದಾಟಿಸಬಾ, ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನ್ನು ದಾಟಿಸಬಾ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು, ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನ ಆತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗೀತೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು, ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನ ಆತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗೀತೆಯ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 Hallelujah, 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 hallelujah. हवाईला तुमकां जिवीत मेळो म्हूण आनी बरोवन उमथोंच्या मापान मेळो म्हूण तुवें संवसारी हाजीरपण स्पश्ट केल्ल्या जेजू. म्हजे जिणये पयणाच्या दिसा हांव पारखून पळयता. म्हज्या जिणये दिरव्यांत देखता सोमिया मोलादीक देणे. तुज्या उदारपणान भागी जिणी म्हणलें तें खंतार हांव गायता आसतना. तुज्या उदारपणान म्हजी जिणी भागी जाल्या सोमिया. जायती अभिवृद्धी जिवितांत आपणावन खरी एक रितीन तें बरेपण जोडूंक तुवें म्हाका साध्य केलाय आसता. जिवीत म्हणल्यार सागोरांत उपयोन जिणी मुखार लोडतना मनशा सैमाच्या अस्कतकायेंत सैतानाच्या बुलोवणेक वळख जाल्लो अनुभव म्हाका दोस्ता सोमिया. मागण्या रादान
आत्मिक संगती करता आसतना वर्तो आनंद वर्तो उल्हास कित्याक सगळ्यांनी बोवारी बरेंच आसा आनी हे भोगप सदां दीस म्हाका जाता पूण जिविताची सन्निवेशां परत सागतना परत त्या कोडू अनुभोगांनी सांपडाल्लो अनुभोग म्हाका दोस्ता सोमिया दैवीक सक्तेन तुवें तुजे सरशी येतल्या लोकांक गुण केले बरवसो जागयलोय कृपा दिली जिणयेचे बरवशा किर्ण प्रकाशीत केले आज त्या बरवशान परत म्हजी जिणी प्रकाशीत करूंक हांव आयलां सोमिया तुजी कृपा म्हाका दी तुजो आदार म्हाका लाभय सदांच तुजे घरी हांवें रावून तुज्या आदारान बळवंत जावन हे जिविता पयन शाबीत बंद राखपावंक हांव आशेतां सोमिया तुजी सकत म्हज्या जिवितांत तुवें पाठयिल्ली आसा ती आयच्या दिसा बळवंत जावं दी उत्तेजीत जावं दी भावार्थाक साक्ष दिवचे तसली जावं दी म्हाका तूं तुज्या कृपेन बर सोमिया म्हज्या जिणये पयनार तुजो आदार मागोवन सदांच त्या आदारान जिणी बरवशा बरीत करूंक म्हाका तूं प्रेरण दी सोमिया म्हज्या कुटुंबांतल्या हर एक सांद्यांक तुज्या आशिर्वादांनी बर हर एक तांच्या उणेपणांत अस्कत कायन पिडे शिडेंत आदार दी कृपा आशिर्वादांचो शिवर तूं वत हर एक रितीन तांची जिणी तुजे तावन लाभलेल्या बळाच्या आनी सक्तीच्या प्रेरणान आनी एकल्याक प्रेरीत करूंक आधार जावं दी मुगळ सुमिया ह्या वक्ता म्हज्या जिविताचे समर्पण हांव करता हर एक रितीन तुजो आधार मागोवन ह्या म्हज्या दिसाचे सर्व कामां सर्व योजना तुका समर्पून ती यशस्वीच्या पंथाक पावय म्हूण तुजो आधार हांव मागता मुगाळ भावन आनी भयणीन आमच्या जिविताचे समर्पण करन गव्यां गीत दैवी गायना बुकान तावन गीत संको 18 पेज 118 सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावोंक जाय सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावोंक जाय म्हज्या देवाक पळोवंक जाय सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावोंक जाय म्हज्या देवाक पळोवंक जाय एकच एक आशा म्हजी ताका पळोवंक जाय जेजुरायाक मेळोंक जाय एकच एक आशा म्हजी ताका पळोवंक जाय जेजुरायाक मेळोंक जाय सर्वेस्पराचे घरी राग मसरना सर्वेस्पराचे घरी हगे झगडेना सर्वेस्पराचे घरी पिडा शिडाना सर्वेस्पराचे घरी खंत दुखना सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावोंक जाय म्हज्या देवाक पळोवंक जाय एकच एक आशा म्हजी ताका पळोवंक जाय जेजुरायाक मेळोंक जाय जेजुरायाक मेळोंक जाय सर्वेस्पराचे घरी संतच आसतलो सर्वेस्पराचे घरी मोग आसतलो सर्वेस्पराचे घरी एकवट आसतलो सर्वेस्पराचे घरी आनंद आसतलो
सर्वेश्वराचे घरी हांवें रावंक जाय, म्हज्या देवाक पळोवंक जाय. एक आशा म्हजी ताका पळोवंक जाय, जेजुरायाक मेळोंक जाय. एक आशा म्हजी ताका पळोवंक जाय, जेजुरायाक मेळोंक जाय, जेजुरायाक मेळोंक जाय, जेजुरायाक मेळोंक जाय. आमच्यो गरजो आतां सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरया. जिविताचें देणें आपणावन दिनवाशी काळजान देवाक आजर्गां दितात. फादर जॉनी डिसोजा येसविडी इंदोर टावन, एडन पत्रावो किरेन टावन, एडन डेविड पत्रावो किरेन टावन, फाउस्टीन पेरेरा 76th बर्थडे विक्रोली टावन, 80th बर्थडे लिली डिसोजा, 50th बर्थडे न्यूटन डिसोजा, तशेंच जल्मा दिसाच्या सिता जोकीम ब्रिट्टो नकरे टावन. काजाराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी देवाक आज विशेष रितीन अर्गां दिता. 25th वेडिंग एनिवर्सरी हेराल्ड एंड विल्मा डिसोजा लंडन, 24th वेडिंग एनिवर्सरी मॉरिस एंड रेनिटा अब्रेयो कल्याण. काजाराचो वार्षिकोत्सवाच्या सिता जेराल्ड सिसिलिया डिमेल्लो मोडबेळे. जिवितांत जोडलेल्या सर्व आशिर्वादां पासत देवाक आज दिनवास पाठयतात. जोडी प्रेसिल्ला डिसोजा मुख्य टावन, मोंती फेर्नांडीस शिरवान टावन. सर्व आशिर्वादां पासत देवाक अर्गां दिता. फियोना डिसोजा मारोल टावन, लुकास डिसोजा आनी कुटुंब पांबूर टावन, वसंत आनी मरिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब बेंगळूर टावन, मार्गरेट कब्राल मोरयेमायेच्या मनाक सर्व आशिर्वादां पासत देवाक अर्गां दिता. हर एक रितीन आपल्या जिवितांत लाभलेल्या आशिर्वादां पासत देवाक अर्गां दिता. अनिता मॅरियट दारेल टावन. जिवितांत देवाचो आदार गरजेचो आनी त्या आदारान आपली जिणी बरी जाता म्हणल्या इराद्यान आपल्यो गरजो सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरता. बऱ्या भलायके पासत विशाल गुहा आनी फॅमिली USA टावन आपल्या गरजां पासत देवाचो आदार मागता. मेलिटा सॅशा सल्डाना उडपी टावन. जॉयस रस्किन्ना तिची कोर्ट केस सेटलमेंट जावच्या पासत मागता. बोंदेल टावन आपल्या इराद्या पासत मागता. स्नेहल नेहाल कॅरोल डियोना 10व्या क्लासीच्यो एग्जाम सर्व रितीन बऱ्या रितीन जावच्याक बऱ्या भलायके पासत मागता. रोजार फेर्नांडीस मँगलोर टावन बऱ्या भलायके पासत मागता. एविट डिसोजा आनी कुटुंब गोवा टावन. भुरग्याचे देणे लाभच्या पासत मागता. रिटा डिको नामुलूण टावन देवाचो आदार मागता. क्रिस्तीन फिंटो मँगलोर टावन. जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रमोन देवान जेजू मारिफांत पाठयलेलें सस्नीक दायज सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांच्या आत्म्याक ससनाचो विशय आमी मागता. 12th डेथ एनिवर्सरी जॉन बेकेट डिकोस्टा हॉस्पेट टावन. पुलगत्रींतल्या आत्म्या पासत मागता. सिल्विया डिकोस्टा कुवेट टावन. देवादीन काश्मीर इजाबेला आनी नॉर्बर्ट मोंतेरोच्या आत्म्या पासत मागता. विक्रोली टावन. देवादीन मार्सेल आनी रिटा लुईसाच्या आत्म्या पासत मागतात. कल्याणपूर टावन. देवादीन फिलिप तावरोच्या आत्म्या पासत मागतात. पुत्तूर टावन. देवादीन हेलेन लोबोच्या आत्म्या पासत मागतात. केलराय टावन. देवादीन रेजिना कार्डोजाच्या आत्म्या पासत मागतात. आनेगुड्डे टावन. कुटुंबांतल्या सर्वांतरलेल्या भावार्थ्यां पासत मागता. ॲग्नेस डिसोजा आनेगुड्डे टावन. जल्मा 16 काण देवादीन गास्पार मोंतेरोच्या आत्म्या पासत मागतात. ताणे टावन. 10व्या म्हयन्याचो अंतरलेलो उडास काण मागतात. देवादीन लिओ क्रिस्टोफर डिसोजाच्या आत्म्या पासत नकरे टावन. हे आमच्या भाव भयणीक ससनाचो विशय आमी मागया. जिवीत आमचें देवाच्या आशिर्वादान पवित्र जाता, बेसांवांनी भरलेलें जाता म्हणलें पातयेवन सक्रामेंतांतल्या जेजूचो आशिर्वाद आमी आतां घेवया.
म्हजें नांव पवस्तीन. आमी बोंबयतावन आयल्या आमी दोगां. चिंती नासतना आमी हांगा पावल्या. आमी म्हाका एक हांगा काजारा एटेंड जावंक आहलें. म्हाका कोणी सांगात येवंक नासलें. एक म्हजी फ्रेंड आहा ताका या म्हणलें. ते म्हणाले आमी तर आमी लिट्टीकेक या, आमी मुलकी एक आशा म्हाका म्हणून. ते करून हांवें म्हणलें जायत म्हणून. मागीर अचानक आमी काजारा एटीन जाल्यार हांगा येवन लिट्टीकेन एटीन जाल्यार एक आशा आसली. ताकाय आहली, म्हाकाय आहली आशा. म्हाकाय लिट्टीकेची आशा आहली. पण हे देवान आमकां फावो केले वय. आनी हांगा येवन आमकां जायते गुंडायस समजून जानवाय मेळ्ळी. पाद्र्यापानी आमकां नमने नमनेची शिकोवन दिल्ली. ती आमी भितर आमी दवरून आमी ती मुखार आमी मुंदार चुंकू चड आनी चड देवाची कृपा मागली. आनी तो आमकां मुखार फावो करतलो म्हणून देवाक आमी काळजांतान आमी अर्घन दिता. अर्घन दिता बाप्पा, अर्घन दिता तुका मेहमान दिता, अर्घन दिता जेजू तुका, अर्घन दिता पवित्र आत्म्या, एक देवाक अर्घन दिता. हांव आयरीन बॉम्बे मिरा रोड टावन आयल्या. रेतीर केल्या मागीर म्हाका हांगा बगलें की हांव जेजूच्या लागीं आनी हांगाचे पाद्र्या तांची एक्टिविटीज तांणी करची ती सेवा इतली संतोशान ते करतात की म्हाका देवाचें आजरपण तांची सांगता हें जालें. बगलें कितल्या मोगान आनी कितल्या हातूंत ते करतात, कितले तांचो संतोश. त्या संतोशान म्हाका सर्गाचो अनुभव भोगलो. आनी म्हाका ते पवित्रात्म्याचें देणें हें करता म्हणजे म्हाका खरेंच बोगलें घे पवित्रात्मा म्हाका बॉल दिवन दुसऱ्यांत हें फिलींग म्हज्या काळजांत येवन म्हाका बरें भोगलें. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव सिरील डी कोस्टा म्हणून. हांव भद्रावती आसचें हांवें शिवमोगा DSSच्या भद्रावतींत. म्हाका येवंक हांगा हें जालें, म्हाका एक इन्स्पायर जालें म्हळ्यार म्हजें धूव हुशार नासलें. तें बेंगळूर आशिल्लें. हुशार नासतना मस्तो तें म्हणटा न्हू ताका डायबिटीक मस्तो आसलें. ते म्हाका मस्तो बेजार जालें. म्हणजे निमाणें धूव 6 जाणां भुरगीं म्हाका, तातूंत हें निमाणें धूव म्हाका. तशें जाल्यार म्हाका बारी बेजार जालें. हे म्हजें दुयें कितें करचें हांवें. खंय गेल्यार डॉक्टरा कडेन गेल्यार म्हाका प्रेजन ना जाता जाल्लें. हॅलो, म्हजें नांव रेमोना म्हणून. हांव सिरील डी कोस्टा आसा ताजें धूव. हांव म्हळ्यार म्हाका मस्तो सायकायट्रीक इश्यू आहले, मागीर डायबिटीज जाल्ले, सकाळी आहले. जाल्यार युकरिस्तांत म्हाका जेजून आपडलें आनी म्हाका गूण केलें म्हणून हांव मस्तो खुशयेन आसा. आनी देवा हांगा आहले सगळ्यांचें कॉपरेशन, सगळ्यांचें मोग मेळ्ळें म्हाका. आनी फॉरगिवनेसाचो अनुभव जाले. फॉरगिवनेसाचे सगळ्यांकी पटलून धरन सगळ्यांकी हांव फॉरगिवनेस विचारतना एक एकल्यांचे ल्हान तोंड कोण म्हाका दुखेलें सगळ्यांचें तोंड आयलें मुखार. आनी मस्तो खुशी जालो म्हाका फॉरगिवनेस विचारून. म्हजे तोंड कालें जालें, म्हणजे पाडकामां जाल्लें जाल्यार सगळ्यां कडेन बोगसोणें मागून म्हाका सुटका मेळ्ळ्या बरी जालें. म्हाका एक पीस मेळ्ळें, कावन्सिलींग जाल्लें. तातूंय म्हाका बरें बुद्धी आयलें, म्हळ्यार मस्तो नॉलेज आयलें. हांव देवाक अर्घन दितां. Year 37, page 32. संतोषान सोम्या मंदिरान सोमल्या, गीतां गावन मधुर तुका हसिता. आमचेर तुवें वतलेल्या सोदेण्या पासून अर्घां भेटयता. दिनवाशी काळजान मेजूंक सकचें नांव तुजें उपकार. जालाय सोम्या आमचे थंय उदार. काकूत आमचेर वर्ती दाखयल्याय, मोगान तुज्या एक आमकां केल्याय. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमच्याय सोवे आसो. ख्रिस्त थंय मोगाच्या भवना आणि भयणीनो, हे कुटुंब जावन हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी सांगात आज जमल्या वाजता.
विशेष रितीन आज देवाचो सांगात आमच्या जिवितांत लाभलेलो आणि त्या देवाच्या सांगातपणांत आमची जिणी बरी जालेले नियाळोंक आयचे वांजेलाचे वाचप आमकां उलो दिता. खरी एक रितीन बरेपण जोडलेल्या लोकांतय जेजू तावन वाडची ती दैवीक सकत अनुभव करूंक तांकां एक अवकाश लाभलो. पूण ती दैवीक सकत आपल्या जिविता मारिफात वाळाशी करच्याक जेजू एक सुरे सुवातेक वचून मागणें करूंक लागता. देवाचें बळ आनी सकत थंयसर तावन आपणावंक तो प्रयत्न करता आनी हर एक रितीन त्या मारिफात संवसारी मिसावांक आपली जिणी बापाच्या योजना काल समर्पिता. आयच्या दिसा दैवीक शब्दाचो मेळ ताच्या घडणाऱ्याचें फेस्त भगवंत आर्नोल्ड जॉन्सनाची परब आचारसून संवसारभर ताच्या जिविताचें प्रेरण घेवन मुखार समकोवचें ते मिशनरी जिवीत देवाचें उतर परगट करचें तें याजकपणाचें आनी धर्मीक रिलिजियस जिवीत हर एक रितीन सोमयाक समर्पित आसतना हे आमच्या घडणाऱ्या पासत आयच्या दिसा देवाक आमी अर्गां दिता. विशेष रितीन देवाच्या त्या उतरांचेर आदारीत जाल्ली आपली जिणी जंयसर ती सुवार्ता परगट जावंक ना थंयसर ती परगट करी जय म्हणल्या उर्बेन पवित्रात्म्याच्या सक्तेन बदललो हो व्यक्ती हर एक रितीन मिशनरी मेळ घडोवन आपली जिणी त्या मिशनरी मेळाद्वारे लोकांच्या जिवितांत देवाचें उतर परगट करूंक अवकाश करून दिता. आनी आयच्या दिसा आमच्या घडणाराचो उडास आमी काडटा आसतना विशेष रितीन देवाक आमी अर्गां दिवया. ह्या मारिफात दैवीक शब्दाचो मेळ निरंतरी फाटल्या 150 वर्सां जावन देवाची बरी खबर परगटीत आयला. देवाचें बरेपण ह्या मेळा मुखांत संवसारार परगट जाला आनी ह्या मारिफात देव आमचे संगी आसा म्हणलें ताणें दाखोवन दिलां. जायत्यो फावटी ह्या देवाच्या हाजीरपणाचें बोगाप आमच्या जिवितांत मागण्याद्वारे भावार्थाच्या आचरणाद्वारे आमी भोगूनातल्या खातीर देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हेमीच फावो त्यो परी भेटोवंक आमकांच आमी आयतीं करया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांच संवकार मरियेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळट Krista kakut per Somiyang kakut per Somiyang kakut per प्रार्थुया. मोगाळ बापा आमी तुका उलो मारता आमची मागणी दयेन आयकून घे. आमी कितें करचें तें आमकां दाखय आनी तूं दाखयताय तें करूंक आमकां बळ दी. आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वचप. भावा भयणीनो, सगळीं भुरगीं रक्ता मासाच्या सैमाची जावन आसता जेजूय ह्या मनशा सैमाचो वांटेली जालो. हाचे वरवीं मरणाचेर पदवी चलयतेल्या सैतानाक आपल्या मरणान ताणें पाडाव केलो. अशे मरणाचे भिरांतीन आपली सगळी जिणीभर गुलामपणान जियेतेल्यांक ताणें
सुटका जोड दिली. देखून देवदूतांक आदार दिवंक म्हूण तो येवंक ना. तो आयिल्लो अब्रामाचे संततीच्यांक आदार दिवंक. तशें जाल्ल्यान सकटान ताणें आपल्या भावा बरी जावची गरज पडली. हाचे वरवीं लोकांन पथकाचें बक्षणें जोडचे खातीर देवाचे सेवेंत खाकुलतीवंत आनी विश्वासी श्रेश्ठ येजाक तो जावंक पावलो. ताणें सोंसिल्ल्या कश्टा वरवीं देवान ताका पयलेंच परकिलो. देखून आतां तळ्ळें सांपडलेल्यांक आदार दिवंक तो शकता. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. आपल्या कराराचो सर्वेस्पराक सदांकाल उगडास आसा. आपल्या कराराचो सर्वेस्पराक सदांकाल उगडास आसा. सर्वेस्पराक वखाना ताचें नांव हरसिया. परजा मदें ताची विचित्र कार्यां परगट करा. ताका तुमी गितां गाया. ताची होगळीक गाया. सर ताची महात कार्यां वर्णिया. श्लोक. आपल्या कराराचो सर्वेस्पराक सदांकाळ उडास आसा. ताच्या पवित्र नांवान अभिमान बगा. सर्वेस्पराक सत्तेल्यांची काळजां संतोष बरी जावं. सर्वेस्पराचो आनी ताचे पदवेचो आसरो घेया. दीस रात ताचें मुखामोळ सोदीत रावा. श्लोक. आपल्या कराराचो सर्वेस्पराक सदांकाळ उडास आसा. सर्वेस्परान केल्ल्या आसाऱ्या विजमिताचो उगडास काडा. ताणें उसारलेले न्याय निर्णय तुमचे मती खडा. तुमी जावन आसात ताच्या सेवका अब्रामाची संतत. ताणें विसून काडलेल्या जाकोबाची भुरगीं. श्लोक. आपल्या कराराचो सर्वेस्पराक सदांकाळ उडास आसा. ताणें केल्ले बसवणेचो 1000 पिळग्या पर्यंत. ताणें केल्ल्या सोल्ल्याचो सदांकाळ ताका उगडास आसा. ताणें अब्रामाचो केल्लो करार इजाकाक सपोत घावन दिल्ली बास तिसती. श्लोक. आपल्या कराराचो सर्वेस्पराक सदांकाळ उडास आसा. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. म्हज्यो शेळयो म्हजो ताळो आयकतात म्हणटा सर्वेस्पर. आनी हांव ताका वळखतां आनी त्यो म्हजो पटलाव करतात. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसो. मार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. जेजू सिनागोगांतलो भायर सरून वेतच सिमावनच्या आनी आंद्रेच्या घरा गेलो. जाकोब आनी जुआंव तांचे सांगाता आसले. सिमावनची सासूमाय तापान न्हिदल्ली. जेजू थंय पावतच तांणी ताका तिचे विशयांतली खबर दिली. तो तिचे सरशीन गेलो आनी तिचो हात धरून तिका उठयली. तेच घडये तिचो ताप सुटलो आनी ती तांची सेवा करूंक लागली. सांज जावन दीस बुडतच समेस्त पिडेस्तांक आनी देंवचार लागल्ल्यांक लोकांन जेजू सरशी हाडलें. सगळें शहरच त्या घराच्या दारवट्या लागीं जमो जाल्लें. तरावळ पिडा आनी कश्टांतल्यांक जेजून गूण केली. सबार देंवचार धांवडयले. पूण तो कोण म्हूण ते देंवचार जाणा आसले देखून तांकां ताणें उलोवंक सोडलें ना. दुसऱ्या दिसा उजवाडचे आदींच जेजू उठलो आनी जण नातल्ले एक सुरे सुवातेर वचून थंय मागणें करूंक लागलो. हेणे सिमाव आनी ताचे सांगाती ताका सोदून गेले. ताका सोदून काडन ते म्हणाले, सक्कडी तुका सोदतात. पूण जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, वचोया आमी लागशिल्ल्या हळड्यांक आनी शहरांक. थंय हांवें सुवार्ता प्रगट करीत जाय. हेच खातीर हांव आयलां. अशें तो आख्ख्या गलिलियांत भोंवून तांच्या सिनागोगांनी सुवार्ता प्रगट करीत आनी देंवचार धांवडयता आसलो. देवाचे उतर हे. वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, जिवितांत सबार निर्धार आमी घेता. आमकां बरें जाय जाय, बऱ्यो संगती आमी आपणाय जाय, जिवितांत अभिवृद्धी जाय जाय.
जिवितांत उन्नतीच्या पावंडाक पावोवन ती तृप्ती आनी दादोसकाय आमी भोगी जय म्हणली आशा आमची आनी तेंच देव आशेता. पूण सबार पावटी ह्या निर्धारांनी जर तर म्हजेंच बोळ आनी सकत मेतेर जाल्लें आसा तर सबार पावटी ती यशस्वी लाभल्यारी तो संतोष भरपूर मापान हांवें आशेल्लो, हांवें पयलेंच देखिल्लो तो संतोष म्हाका मेळना. पूण जर तर देवाच्या आशिर्वादान देव म्हजे संगी आसा, ताची बसवणी सदांच तो पाळण म्हाका बोळ आनी सकत दिता, कृपा दिता म्हणलें समजून घेवन म्हज्या जिविताच्या योजनाची संपूर्णता करूंक हांव पेसाडटां. त्या दाळा म्हज्या जिणेंत भरपूर संतोष आनी तृप्ती लाभचें आमी पळयता. आज जेजूचें जिवीत आमचे मुखार दवरन तो हर एक रितीन खंयच्या संगतींनी देवाचो आदार गरजेचो तें समजून घेवंक आमकां आदार दिता. हर एक ताचें मिसांव सुरवेर तावन अखेर पर्यंत एक सुरे सुवातेक वचून मागण्या द्वारी आपली जिणी आपणाक दिल्लें मिसांव देवा बापाक समर्पण दिवन जें कितें तो आशेता, जें कितें ताका तृप्ती आनी संतोष दिता तें आपल्या जिविता मुखांत संपूर्णतेक हाडूंक वावरलो. हर एक रितीन आमची जिणी मोगाळ भावनो आनी भयणीनो सोम्याच्या सांगातपणाची जिणी जावंक जाय. कित्याक सोम्यान आमकां रचयल्लें ताचो इरादो आमच्या जिविता मुखांत जारी जाय. देखून मनशां आसकत काय मनशां सैंब सबार फावटी आमकां आमची जिणी दादोसकायची आनी सोम्याक मानता तसली जावन जियोंक आनी जी योजना सोम्याक समर्पण दिवन ताच्या कशे प्रकार ती संपूर्णतेक हाडूंक आमी प्रयत्न करिना. त्या दाळा आमच्या जिवितांत बेजाराय निराशा जावची आमी पळयता. जर तर आमच्या काळजांत संतोष जायचय, उत्तेजीत जाल्ले व्यक्ती आमी संवसारांत जावन जियोंक जाय तर सोम्याक समर्पिल्ली जिणी म्हजे थंय जाली जाल्यार तो संतोष लाभतलो. पेद्रूची सासूमाय आपल्या जिवितांत बरेपण लाभता आसतना तो नीज संतोष जेजूच्या सांगातपणाचो लक्षिल्ल्या अनुभोगाचो तिणें जोडलो मात्र न्हय, हेरांची थंयसर आसलेल्या लोकांची सेवा जें बरेपण तांकां करूंक जाता तिणें केलें. देखून मोगाळ भावनो आनी भयणीनो बरेपणाचे व्यक्ती आमी जावया. सर्व रितींनी देवाक मानता तसली जिणी जियोवन ह्या संवसारांत ताणें आमकां दिल्लें योजन संपूर्णतेक हाडया. आमेन. C16 page 100. सर्वच बापा हा नायल्या काणीक जावं तुका ल्हान ती काणीक पूण स्विकार कर बापा. ओपून दिता दीन वाशी काळजान तुका गाल बेसांव तूं तांचेर येता सारा. दयेन काणगे काणीक आमची बापा मोगाच्या किरकोळ तरी भेटयता व्हडानंदाक तुज्या. दयेन काणगे काणीक आमची बापा मोगाच्या किरकोळ तरी भेटयता व्हडानंदाक तुज्या. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमेक आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वस्पर मानून घेव. बापा तुज्या भुरग्यांची भेटवणी तुका मानो तिचे वरवीं आमी पवित्र जावंक पावो आनी जे आमी भक्तीन मागता ते आमकां मेळो. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदार आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे दिनवासनेची तुका कसलीच गरज ना तरी तुका आमी दिनवासताव जाल्यार हे तुजेंच आमकां आनी एक देणें.
आमच्या दिनवासनेच्या प्रार्थनान तुजी वडवीक बिलकुल सडना, तरी असले प्रार्थन करून क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमीच तुजे कृपेंत वाडत वेताव. देखून सर्ग आनी संसार आनी देवदूतांचो दळबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बराबर आमी तुजें कीर्तन निरंतरी गायताव. पवित्र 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 दळबाराचो सर्वेश्वर तूं, सगांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सगी तुका जय जय. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय. सगी तुका जय जय. सगी तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणे कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी समेस्त मनशां पसोत हें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. बावट सोगुट परगटूया. जेसू मेलो, जेसू जीवन साला, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम सुमेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्पराक्य प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा, पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरोवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागताव. अंकुवार मरिया देवाचे माये संगाती, भगवन जुजे तिचो पती, भगवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सांत आर्नोल्ड जॉन्सन, जुझेफ रेनार्ड मेट्स आनी येसवेडी मार्तिरां सांगाता सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोवशान अतिरेक्तेल्यांक आमकां
तुझे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सोमी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुझी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सोमियाची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसो तुमच्या इसवेसो एकामेका शांती दियात देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळीच्या जेवणाक पयलली आमी सर्व सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली देवा जेसू म्हज्या राया जेसू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सवा खंयसर वसो हांव सोदून बरी भलायकी तुस वयस म्हजो सोमिया गूण कर म्हाका वेगी जेजू म्हज्या देवा जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सवा प्रार्थूया सर्व पदवेदार देवा ह्या तुझ्या पवित्र जेवणान तू आमकां पोसताय आनी नवी घटाय दीत आसाय ताचे वरवीं आमचे जिणेची चाल तुका मानता तसली जावं आनी अशें आमी करता तें सगळें तुका मानो हें आमी कालतेपणी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमच्या सवे आसो सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो आमेन वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार F6 page 219 वेता तुका अर्गां दिता तुझे नाव गाता माया मोगान हांव जियेता दिल्यान साबार देणी तुवें म्हाका भेटून दिता म्हजें जीवन तुका सोम्या हांव येता तुका अर्गां दिता तुझे नाव गाता माया मोगान हांव जियेता मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरी आशीर्वाद दिव आमकां भगवंत क्रिस्ताचे गुरवेंनीवर आमकां आमचे दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन